सर्वेस्परा एकल्याच देवा सासना सासनांक नोमान तुका सर्वेस्परा एकल्याच देवा सासना सासनांक नोमान तुका तूं भोव वळतो तूं पदवेदार तुजी मोहिमा सगळ्याक फांगता सर्वेस्परा एकल्याच देवा सासना सासनांक नोमान तुका सर्वेस्परा एकल्याच देवा सासना सासनांक नोमान तुका. मोगाल भाव भयणीनो, सायमन पिनेरो पोती ॲबी पिनेरोचो रावतालो क्रास्टो बिल्डींग तो 19 तारखेर एप्रिलाचे म्हणजे काल मेलो. मागोया खेरीत भाशेन ताच्या आत्म्या पासत. तेच परी मागणें करुया जोसेफीन बेनेसीस तिच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो उगडास. तेच परी आर्गां दिवया सांत आंतोनीक आनी मिलरेड लोबो हिचे बरे भलायके खातीर मागणें करुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोतपेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार माई मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोतपेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्यांक सर्गेच्या राजाची दारां तूं उगडटाय. तुज्या सेवकांक तुवें दिल्ली कृपा वाडय. अशें जांकां सोड पातकांतली तुवें नितोड केल्याय तांकां तुवें भासायलोली देणी फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. इस्तेवान मा धर्मसभेच्या वांगड्यांक म्हळें तुमच्या कांट्यांक कितलें निबोर. तुमचे मन आनी कान अनभावार्थ्याची पवित्र आत्म्याचे तुमी सदांच आडवेतात. तुमच्या पुर्वजांनी केलें तशेंच तुमी करतात. खंयच्या तरी प्रवाद्याक तुमच्या पुर्वजांनी दुमाळो दिनासतना दवरला. प्रमाणीक तो येवचो आसा म्हूण आदीं फुडें परगट्टाले. तांकां तांणी जिवेशी मारले आनी तुमीच ताचो घात घेवन ताका जिवेशी मारलो. तुमकांच देवान दुतां उदेशी समूर दिली तरी तुमीच ती पाळूंक ना. हें आयकून तांच्या काळजांत राग शिजतालो
आनी ते ताचेर आड आपले दांत किडलूंक लागले. पूण इस्तेव पवित्र आत्म्यान बरोवन स्वर्गांत तेळून पळोवंक लागलो आनी ताणें देवाची मोहिमा देखली आनी जेसूक देवाच्या उजव्याक आसलेलो पळयलो. ताणें म्हळें, पळयात, सोर उक्तो जालो आनी मनशाचो पूत देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो म्हाका दिश्टी पडटात. पूण तांणी व्हडल्यान वयली मारल्यो आनी कान भेरे केले आनी सगल्या ताच्या आंगार गेले. उपरांत ताका शारा भायर घालो आनी फातरांनी मारलो आनी साक्षीदारांनी आपली आंगावलीं एका तरणाट्याच्या पांयाशी दवरलीं. त्या तरणाट्याचें नांव सावलू. इस्तेवाक फातरांनी मारताले तेन्ना तांणी अशें मागणें केलें, सोम्या जेसू, म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. मागीर दिमी घालून व्हडल्या ताळ्यान ताणें म्हळें, सायबा, तांकां ह्या पातकाचे गुन्यांवकार करूं नाका. आनी हें म्हणून तो अंतरलो. ह्या खुनाक सावलू सारको कबूल आसलो. देवाचें उतर हें, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तूं म्हजें कळप तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें कळप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलोय, म्हाका वाट दाखय. सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवून ना. सर्वेस्परा विस्वासी देवा, पूण हांव सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतां. सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेसू म्हणटा हो जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कोदींच भूक लागची ना. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान लोकांचे उरपोंची जेसूक म्हळें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरचे खातीर कसली खुन्नां करून आमकां दाखयशी. तुज्यान कितें करूंक जाय? आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केलो. ताणें तांकां सुर्गीचो उंडो खावंक दिलो अशें बरयलेलें आसा. जेसून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सत सांगतां, मोइसेसान तुमकां सुर्गीचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सुर्गीचो उंडो दिता म्हजो बाप. कित्याक जो स्वर्गांत थान देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हळें, हो उंडो आमकां सदां दी. जेसून तांकां म्हळें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कदींच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका केदींच तान लागची ना. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मंगळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता इस्तेव धर्म सभेच्या वांगड्यांक सत सांगता. सत कितें? ते प्रवाद्यांक धुमाळो दितात. ते समूर्त पाळिनात. तांकां हें सत स्विकारूंक जायना. ते इस्तेवाक फातरांनी जिवेशी मारतात. नियाळुया, आमी आमचे विशीं सत आयकूंक स्विकारूंक तयार आसांव जाल्यार. आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो. जेजूशी आमी वचूया.
जेजूचेर विस्वास दवरुया. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सर्गीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो बेटोयता प्रेतोमेन दिला मुनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेटोयता दाखवालेन दिला मुनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सदभूत वेताळा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सदवेस्पर मानून घेवं. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी खालसान तुका ही देणी वोगता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें तशेंच सर्गीचो तो उचार आवडतो अप्रिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बळी जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र ज्ञान धाडून दिलेली पवित्र सोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. भावार्थाचो घुटभर गोठुया, सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समोर रोमतां, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगटां. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ओद्रेकता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ओद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमोन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. आयज आमी खेरीत भाशेन मागुया सायमन पिनेरो जो काल 19 एप्रिलाचे मेलो. देवान ताच्या आत्म्यांक सासणाचें सूख दिवंक. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागेमोन जुसेतीच्या पोती सांगाता, बागेमोन दंडुता आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत विदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोरांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे
कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव, ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. मोच्या जेवणांक येयात, भाव भयण खोशी बसात. मोच्या कोडी रोगतान खोशी दादो जायात. जेजू जिवीत तुजें, सावदी जिवीत आमचें. जेजू जिवीत तुजें, सावदी जिवीत आमचें. सटपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दवरिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्काळ. पास्काचे समोर उमळेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिव्यान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान ओतम्या कुडी सयत जेजू बराबर मोहिमेवन कोर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सटपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वैभव मोहिमा सासनां. बापान आमची दया केली, मेल्ल्याचे सूख जीवन केलो. ताचे वरवीं आमकां ताणें नवो देवीक सोल्मो दिलो. जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वैभव मोहिमा सासनां. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस, बरी सांज आनी बरी रात दिवं.
आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो आमेन.